A special Chaturthi Bazaar was organized in Panam City by the local Mahila Mandal. The event was inaugurated in the presence of MLA Praveen Aligar, Zilla Panchayat member Satish Shedgaonkar and Raghunath Kalshevkar. दादलो म्हणून शकता सदांच म्हणटाले पण ना आताच्या जमान्यात म्हाका दिसता जी महिला खूप फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हे दाखयल्ले आसा आयज तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सय बी हँडलूम ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका जशें आमच्या शॉल म्हणनाका खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूनी फुडें सरलेले आसा कित्याक जे आयज आमच्या बीजेपी सरकार जो आमचो डायनॅमीक सीएम आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्या स्किमी आमच्या जे आपले चूल हे आपल्या गांवाक सपोर्ट दिवपाक ती फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचें जे गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचें बंद पडटा अशें नाही करता आयज आमी पळयता की आमच्या मांद्र्या अशें 9 पंचायतीन घेवन ही संस्था ही सोसायटी तेंच्यांनी केल्या आनी ती सदैव जेन्ना ही सोसायटीसून जे तेंचे वेव्हार असता ते वेव्हाराक खंय तरी उत्पन्न तेंचे आसता लॉस जाता इतर चड जाता उतर जाता तरी ती न खसता न हे करता ती आपले स्टॉल आपले जो धंदो आसा आपले जे काम आसा ते व्यवस्थित करतात आणि एक दाखवून दिता की महिला कशी स्वावलंबी आसा हे दाखवून दितात जशें आमी घरात एखादो पदार्थ केलो आणि आमी घोवाक वाडलो जाल्यार घोवान समज म्हटलें शी हे बरें जावंक ना तेन्ना आमकां राग येता की ना आणि तो बरो नासलो सुद्दां आसतना थोडे घोव अशें म्हणटा हा बरें केलां हा तेन्ना आमकां उमेद जाता